राशन कार्डा येते आम्ही 3 दीस झाले आता 3 दिसांसून आम्ही येताय वयताय हाफ डे घेऊन आज कामासून येला हां सर आमकां हाफ डे दिता हांव फूल डेची पेमेंट काट कोत्ताय आनी आमी कितें करपाचें सांगाय तुमी कितें सांगता लेडी ती सांगता कितें मिशिना प्रॉब्लम आहा हूंय कितें करपाचें आतां सांगाय आमकां राशन घेवपा येयला तर तुमी काट कोत्ताय आनी बोट मारपा येता येयल्यारू तुमी राशन दिनाय म्हणटाय एस कितें कोत्ताय तर And how old people can stay here for such a long time standing on the मंडेच्यान येता 4 दीस मशीन सारकें ना म्हणून सांगतात So फर्स्ट रेग्युलर मेळटा सारकें with the old system things were going on. ना आता तो इश्यू तुम्ही म्हणता पळय तो सगळ्यांकडे इश्यू जाला आता तो रेट फीड करता पळय त्याचे रेट येता पळय मशिनाचेर ते चुकला ओके सो आता ते अपडेट करता म्हणून ते रिसीट जनरेट जायना मशिनाचेर मागीर आज लोकांनी करतले आता आमी ना ते चालू आसा आतां तुमी एटलिस्ट तुमी हे रेशन शॉप बंद करपाक न्हू लोकांक सांगपाक न्हू बाबा आयज मेळना फाल्यां मेळटलें म्हणून ना सकाळी चलताले ते सारखे आयज जातलें म्हणून सकाळी ना हय सकाळी चालू आशिल्लें मशीन फक्त ते रेट घालता पळय रेटान एरर येतालो एक्चुअली ओके रेटान एरर येतालो म्हणून आमी जेन्ना NIC इन्फॉर्म केलें पळय ते आतां करेक्शन करता म्हणून ते रिसीट आतां जनरेट जायना मागीर ते कितें तेंका सांगता तुगे 10 किलो तुका 12 किलो ओन्ली तुका 2 किलो मेळटा 10 किलो कोण वयले म्हणून म्हणजे डील म्हण ताका लागून पॉसिबल ना जालें आं ते रिजॉल्व इश्यू आशिल्लो पळय रेट्साचो इट इज रिजॉल्व नाव